राज्यातील जमिनींच्या वाढत्या रूपांतरणाच्या पार्श्वभूमीवर इनाफ इज इनाफ या चळवळीला बुधवारी निवृत्त सरकारी कर्मचाऱ्यांनी पाठिंबा जाहीर केला. न्यायमूर्ती रिबेलो यांच्या नेतृत्वाखाली या आंदोलनातून राज्यातील जमीन व पर्यावरणाचे संरक्षण करण्याची मागणी करण्यात आली आहे. अतिरेकी रूपांतर थांबवून गोव्याची ओळख आणि नैसर्गिक संपदा जपावी असं आवाहन समर्थकांनी सरकारकडे केले आहे. तर आम्ही हे इनफ इज इनफ मुवमेंट आम्ही सपोर्ट करता. कित्याक कन्स्ट्रक्शन जे इतले आयिल्लें आसा, सद्या डेन्सली फॉरेस्टेड एरियाज, इको सेन्सिटीव एरियाज हातूंत चडशे फोकस जाल्लें आसा हेंचें कन्स्ट्रक्शन. परत फॉरेस्ट डिपार्टमेंट परमिशनां झाडां कापपाक दिता. हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें काम आसलें एक्चुअली झाडां लावन ते राखून सांबाळपाक. पूण ते पळय आतां परमिशनां दीत आसा. हांव बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचो चेअरमॅन म्हाज्या गांवचो प्रमोद पावलावली. पूण म्हाका ते सगळ्यो कॉपीज येतात. पळोवन खूब दुख्ख जाता की हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट दिसाच्या दिसा झाडां कापपाक परमिशनां दिता. आनी हीं झाडां डेन्सली फॉरेस्टेड एरिया, इको सेन्सिटीव एरियाज आनी कांय टायम फॉरेस्ट प्रायवेट फॉरेस्ट एरियाजान सुद्दां तेंच्यांनी परमिशनां दिल्लीं आसात. हेका लागून खूब दुख्ख जाता आमकां. दुसरें, बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी जी आसता गांवची, ही पावसाच्या टायमार खुबशे वेळा झाडां लायता. आनी पळयत जाल्यार हांगा आतां एक रेगुलर किंवा रिकरिंग इन्सिडंट जाता. ते मार्च फेब्रुवारी येता म्हळ्यार ते गवत जेन्ना सुकता तेका कोण तरी उजो लायता आनी ती झाडां जी लायिल्लीं आसा ती सगळीं झाडां लासून वता. दूख दिसता. कित्याक सुकणीं जाचे घोंटेर आसतात थंय, ती सुकणीं सुद्दां बाबड्या तेंचे घोंटेर, तेंची तांतयां, तांची पिलां सगळीं रोस्टेड जावन वयतात. दुख्खाची गरज खरंच ही आसा. कित्याक हें हालींच जावपाक लागलां ते पळोवपाक जाय आनी तेचेर आमी कंट्रोल हाडपाक जाय. परत जे मायनींग आनी डिस्ट्रक्शन केल्लें गोंयांत, तातलें थोडें गोंयांत राखून उरलेलें. आतां उरलां तें डिस्ट्रक्शन हे रियल एस्टेटवाले आनी हे आमचे जे आसा डेव्हलपर, बिल्डर हे करपाक उठल्यात. म्हाका दिसता गोंयांत चडशे उरचे ना आतां अशें हे हातून वयता पळय त्या प्रमाणे. दुसरें आमचे आसा ते कसिनोज. हे कसिनोज जे आयिल्ले आसा आनी जे वाडत वयतात, ते कसिनोज हे आमचे पळय इथोज आसा, गोंयचे इथोज आसा ते चेंज करता. आनी मोरॅलिटी इज गोईंग डावन अँड डावन. बिसायड्स द अदर इश्यूज लायक कंजेशन, ट्रॅफिक प्रॉब्लम विच इज बींग ब्रॉट बाय दीस कसिनोज. पळोवंक गेल्यार आतां हे जे आसा गव्हर्मेंट जो आसा ते ओपोजिशन आनी ruling, they are working in tandem, and that is why the destruction is getting accelerated, and that is a very big concern for us. कित्याक जेन्ना ऑपोजिशन स्ट्रॉंग आसता तेन्ना गव्हर्मेंटाक कंट्रोलान दवरूंक येता. पूण हे आतां खुबशे आनी चडशे ऑपोजिशनाचे आसा ते बी ते गव्हर्मेंटा कडेन मेळूनच करता. यू कॅन सी ऑन द फील्ड वॉट इज हॅपनिंग. देर इज नॉट मच. वॉट एवर इज हॅपनिंग इन द असेंब्ली इज मोस्टली रेटॉरिक्स, ऑल रेटॉरिक्स. आनी ऑन फील्ड पळोवंक गेल्यार ते सगळे मेळून आसता अशें म्हाका दिसता. आनी इतलीच म्हजी 4 उतरां उलयतां. आनी ह्या कारणा खातीर आमी जस्टीस रिबेलोचे मुवमेंटचे इनफ इज इनफ. कित्याक डिस्ट्रक्शन जे जाता ते खुबशे डिस्ट्रक्शन जाता की तेचे फुडले पिळगे उरतशे दिसना. म्हणून आमी हो आमकां योग होप, वी सी अ लॉट ऑफ होप इन जस्टीस रिबेलो अँड द मुवमेंट. अँड वी मस्ट, आमी ते एकट्या कडेन सोडूंक जायना. लोकांनी सगळ्यांनी लार्ज नंबर वी हॅव टू कम टुगेदर अँड सपोर्ट जस्टीस रिबेलो. ओन्ली इफ वी कम टुगेदर अँड सपोर्ट हिम वी विल बी एबल टू मेक एन इम्पॅक्ट. थँक्यू. हांव चेअरमॅन जावन आसा. तेज्या पयलीं हांव सेक्रेटरी आसलो. जेन्ना हांव सर्विसीन आसलो तेन्ना सुद्दां बायोडायवर्सिटीचें हांव काम करतालो एज ए सेक्रेटरी. तेन्नाच्यान पर्यावरणाशी आमचो खूब जवळचो संबंद आसा. आनी जेन्ना रिजनल प्लॅन जातालो पयले फावट आनी सगळ्या गांवांक जेन्ना तेतून सामील करून घेतलेले पंचायतीन आनी पंचायत लेवलाचेर, तेन्ना तेंच्यांनी वेगवेगळ्यो कमिट्यो काडलेल्यो.
रिजनल प्लॅनाक स्टडी करपाक आनी त्या वेळी त्या कमिटीचो मेंबर आसलो. तेन्ना आमी पळयलें की आमी प्रत्येक सर्वे नंबर भोवन आमच्या गांवांचो आमी रिजनल प्लॅन कसो आसचो आमच्या गांवा खातीर हेजें आमी दिल्लें. आनी तेन्ना थोडे बिल्डर आमकां एप्रोच जाताले की बा आमचे हितून घाल नाका, सेटलमेंटान घाल नाका, हितून घालूं नाका. आनी तेन्ना ते आमकां सांगताले जरी तुमी घातले तरी आमकां व्हडलो फरक पडना, कारण हे कशें मागीर चेंज करून घेवपाचें आमकां खबर आहा. तेन्ना आमकां तें पटूंक नासलें. पूण आतां जर तें पळयत नाल्यार तेन्ना ते जे सांगताले तितून तथ्य आसलें, तें खरें आसा अशें आज आमकां दिसून येता. इनफ इज इनफ हो मुवमेंट न्यायमुर्ती फर्दिन रेबेलोन जो चालू केला तेका आज व्हडल्या जजांनी सुद्दां सपोर्ट केला. म्हणून आमकां सुद्दां दिसलें, एक रिटायर आमी गव्हर्मेंट सर्वंट आमकां सुद्दां दिसलें की आमी सुद्दां खंय तरी फुडें सरून आज लोकां मुखार थोड्यो गोश्टी जश्यो आतां बाबाल वेतून मागलो तशें मांडच्यो. म्हणून आयज आमी ह्या प्रेस कॉन्फरन्स आज आमी वयता की कायदो जेन्ना करता तो हो कायदो वयल्यान सकयल येता. अशी गव्हर्मेंटाचे प्रोसेस कसो आसता की सकयल्यान ज्या कायद्याचो संपूर्ण अभ्यास करप किंवा जो निर्णय घेवपाचो आसा त्या निर्णयाचो सगळो अभ्यास करप, वेगवेगळ्या घटकाचेर तेजो कितें परिणाम जातलो, ते आसूं पर्यावरण, ते आसूं न्हंय, ते आसूं लोक, हेजेर त्या निर्णयाचो कितें परिणाम जातलो हेजो सगळो सभोवताली विचार करून मागीर ते चालीक लावप. तेज्या नंतर फुडें तो विधिमंडळांत वचप, ही एक प्रक्रिया आसा. पूण आज आमी पळयता की वयल्यान कायदो जाता आनी तो सकयल पावता. आनी हेका लागून आज जे घातक अशा प्रकारचे जे कायदे आमी पळयता 17 to 39A हे जे कायदे येयल्ले आसा हेजें कारण हेंच आसा कारण ते डायरेक्ट वयल्यान येयल्या. तेजी सकयल्यान प्रक्रिया चालूच जावना. ते लादले गेल्या, नोकरशाहीचेरूय लादले गेल्या आनी जनतेचेरूय लादले गेल्या. आनी हेका लागून आज गोंयचें जें डिस्ट्रक्शन जाल्लें आसा हेजें मोठें हें कारण आसा. आतां ह्या नोकरशाहीचो म्हणजे आमचो जेन्ना आमी गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून आसा तेन्ना आमचो हितून रोल कितें? कायदो जालो म्हणून बाबा तेंच्यांनी केलो आमी आतां कितें करूंक शकता अशें म्हणून आमी उबे रावंक शकता? ना. अंमलबजावणी तरी आमच्या हातीन आसता. मागीर ही खंय तरी अंमलबजावणी करतना आमी थोडे सुद्दां जरी प्रामाणीक रावले तरी म्हाका दिसता कितल्योश्योच गजाली टाळूंक शकताले. फॉर एग्जाम्पल जर तुमकां दिवपाचें जालें तर आतां जो हडपड्याचो उजो पेटलो बर्ज, आतां तेतून सरपंच आनी सेक्रेटरी दोगूय मेळ्ळे. थंय चॅक एंड बॅलन्स गेलो, एकतर्फी काम जालें. समजा सेक्रेटरीन तेजेर ओपोजीट नोट घातलेलो किंवा सरपंचान जर ओपोजीट नोट घातलेलो ही घटना घडची नासली. म्हणजे हांगा दोगांयनी मेळून काम केलें. आनी हो आज सगळ्यान व्हडलो धोको निर्माण जाल्लो आसा की चॅक एंड बॅलन्सीस तो संपूर्णपणे नश्ट जाल्लो आसा. एकटो जर चुकलो दुसऱ्यान करेक्ट करप. आज दोगूय एका सायडीन रावन सगळ्या गोंयचो सत्यानाश करपाक उठलेले आसा.